आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी बोरगी एकठांय जाल्या एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसन धांदूक दवरतल्यांक मोक्षणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं बातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. सोडपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थना. सोडपदवेदार देवा आमच्या कणवाड्या बापा आमची वेली सगळी विघ्नां पयस कर. अशें आत्म्याक आनी कुडीक कसलीच आडकोळ नासतना खुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हो उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. जाणवायाच्या पुस्तकाची सुरवात. पृथ्वेच्या नीतीदारांनो, नीतीचो मोग करात. सर्वेस्परा विशीं तुमची चिंतना प्रमाणीकपणान सुचोयल्ली जावं दी. साद्या खालसान ताका सोदात, कित्याक ताची परिक्षा करिनान तांकां तो मेळटा आनी तांचो विस्वास सोडिनान तांकां तो आपली ओळख दिता. खोटी चिंतना मनशाक देवा सोडशिलो कुशीन काडटा आनी सोडपदवेदार आनी सोडपदवे कोसाक लायतात तेन्ना ती पिशाण पयस कोत्ता. खरें सांडवाय केन्नाच खोट्या आत्म्यान रिगची ना आनी पातकाक लबडवलेले कुडीन ती थिकान करची ना. कित्याक आमकां शिकोवन दिता तो पवित्र आत्मो दोंग्या सोडशिलो कोड सोदता आनी वायटोव्या चिंतनांतून पयस रावता. खोटेपण दिसती परतोच तो फाटीं सरता. जाणवायेचो आत्मो मनशांक बरेपणान वागयता. थोडी निंदा करतल्यांक ती बोगसूंची ना, कित्याक ताच्या मनान आनी काळजान आसा तें देव पळयता. खरेपणी तो ताच्या काळजाचो ठाव घेता आनी तो उलयता तें आयकता. कित्याक सर्वेस्पराच्या आत्म्यान आख्खी पृथ्वी भरल्या आनी तो सगळें सांबाळटा. तो दर एक उचारलोले उतर जाणा. देवाचें उतर हे साबाब सासणाच्या जिविताच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. आनी एक पद सासणाच्या जिविताच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. सर्वेस्परा तुवें म्हजो ठाव घेतलाय. तूं म्हाका वळखताय. हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठ्ठां तें तूं जाणाय. म्हज्या मनांतलीं चिंतनां पयसतान तुका ठावी. हांव चलतां की आड पडटां तें तूं पळयताय. सगळ्यो म्हज्यो कर्म्यो तुजे मुखार उक्त्यो. साबाब सासणाच्या जिविताच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. म्हजे जिबेर उतर पावचे आदीं तूं सर्वेस्परा तें सारकें वळखताय
फाटल्यान मुखायल्यान म्हाका वेळो घालताय. तुजो हात तुय म्हजेर दवरलाय. असले जाणवायेक म्हज्या गिन्यान पावना. ती इतली उंच मोच्यान ती आटापून जायना. जबाब: सासणाच्या जिविताच्या मार्गान म्हाका चलय सर्वेस्परा. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. जिखतल्या तारा परी पृथ्वीर तुमी पोरजोळटल्यात. जिविताचे उतर मनशांक तुमचे जिणेन दाखयतल्यात. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, वायट देखी येवच्योच नात अशें जावं नजो, पूण ज्या मनशा उदेशीं त्यो येतीत ताचें कोटा. ह्या सुपुर्ण्यांतल्या एकल्याक ताणें वायट देख दिलेले परस ताच्या गोळ्याक दांट्याचें पेड बांदून ताका दोरयान उडयलो जाल्यार ताका अदीक फायदो जातो. तुमी चोत्राय दोरात. तुजो भाव तुजेर चूक करीत जाल्यार ताका बोबाट कर, आनी तो तिची दूख धरीत जाल्यार ताका बोगोस. आनी तो तुजे दिसाक 7 फावटीं चूक करीत आनी 7 फावटीं तुजेशी परत येवन म्हजो गुन्यांव जालो अशें म्हणत जाल्यार तुवें ताका बोगसूंचो. दोंदू ताणें सोम्याक म्हळें, आमचो बाबाट वाडय. तेन्ना सोम्यान म्हळें, सांसवाच्या कोण्या येद्दो तुमकां बाबाट आसलो जाल्यार उमटोन दर्यान वचून उबें जा अशें ह्या तुटीच्या झाडाक तुमच्यान म्हणोंक जातें, आनी तें तुमचें आयकोतें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान जाणवायेच्या पुस्तकान आमकां नितीन आनी प्रमाणीकपणान चलोवंक आमकां आपोवणें आसा. हीं उतरां आमी वाचता. नितीचो मोग करात. सर्वेस्पराचे विशीं तुमची चिंतना प्रमाणीकपणान सुचयली जावं दी. नितीन आनी प्रमाणीकपणान चलूंक जाय आमी. आनी जेजू आमकां शुभ वर्तमानान पयलें सांगता, आमी कोणाक वायट देख दिवंक फावना. दुसरें, बोगोर बोगोर बोगसूंक तयार आसूंक जाय. आनी शेकी भावार्थान चलोवंक जाय. हें सगलें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान ओडो बेठयता. पृथ्वीन दिला मनशा वावुरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासना देवाक जय जय.
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान नागसोरो बेठोयता नागमालिंदीला मुंशमाउरान केला तो जातोलो आत्मिक पिवोन सासना सासना देवाक सोय सोय. म्हज्या बाबणीनो मोच्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या पानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र चवेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाळ बापा, ह्या बलिदानान तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणाचो समारोप आमी चलयता. ही आमची बेटोवणी प्रोसन जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी. ह्या आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपत बेदारा आनी सासणाच्या देवा, सरकारी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओकाय दोनीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताजे सोबे सगळी रचना नवी करून तुका बापा मानवले आनी ताच्या देवपणान आमा सोमेस्तान तुवें वांटो दिलोय. सैमान खरो देव तो, तरी ताणें आपणाकूच खाली केलो आनी खुर्सार आपलें रगत वारोवन संवसाराक ताणें शांती सोडली. देखून सगळे रचने वयर तुवें ताका उबारलोय आनी ताचो पाटलाव करतेल्यांक सासणीक जिविताचें कारण केलोय. तर आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सोडतल बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका सोय सोय. उंचसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंचसर्गी तुका सोय सोय. उंचसर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्यान दारोनी वेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात.
Bavartaso ঘুটপোর গোঠুয়া Jesu melo Jesu জীবন সারা Jesu novian yetolo बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आते पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑसवर्ल्ड आमचे कोवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टा गतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुजे तिच्या पोती सांगाता भाग्यवन धरून दिता आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपत वेदार बापा सोर भंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबुंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया आमच्या बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबुंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक रास वडची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोंदतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दीश घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवत चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्याचे सुक्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळो सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुटीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचें जेवण आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान
आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. शेता काळीस मोजें स्वादीक येण्यांक तुज्या राखून रावता दिसपोटें मेळूंक मोगाक मोज्या तानेरां तुज्या रोगताक. जेजू काळीस मोजें खुर्सा तुज्या म्हाका सोड. इतलेंच हांवें मागचें. सोडपकवेदारा आनी खाकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रुचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागतां. हें प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. कोणवाळे बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें आनी देखून आमी तुका दिन वाचतां. ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जालो तें सुर्गीचें बळ खऱ्या मनान केल्ले चाखरेन आमचे भितर तोपच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. हो उपकार आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सगळेस्पोर तुमचे सवें आसूं. सोडपोतवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. वाखाणणी देवा बापाक, वाखाणणी ताच्या पुताक, वाखाणणी पवित्र आत्म्यांक, मोगाच्या आत्म्याक वंडोन काळजाच्या दुलो पावण्यान काळजाचे मानो गायोन. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो. आमेन.